Isaiah chapter 60 verse 1 and 2. ऊट परजळीचा तुझो उजवाड आयला, सरेस्परेची महिमा तुजेर परजळता. पळे पृथ्वीर अंकार विस्तारला आणि राष्ट्रांचेर काळो, तरी तुजेर सरेस्पोर वयर सरता, ताची महिमा तुजेर दिश्टीक पडता. तिराक चॅप्टर 18 वर्स 30. तुझ्या वंदवण्याचो गुलाम जायनाका, बगार तुझ्या लालवण्याचेर संयम सांबाळ. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंत काडची सोडा आनी तुम्ही भियेवचेय नाका. तिराक चॅप्टर 23 वर्स 5 and 6. दुराशा मुझे तावन पयस कर. कुडीच्या वंदवण्याचो गुलाम जावंक म्हाका दिनाका, निर्लज आशेचे अधीन म्हाका करिनाका. फर्स्ट किंग चॅप्टर 11 वर्स 4. सलमा उतार प्रायेक पावलो तेन्ना ताच्या पत्नींनी तांचे काळीज परक्या देवाशी ओडले आनी आपल्या बापाय दाविदाचें काळीज आसलेल्या परी ताचें काळीज सरेस्परासवें पुर्ती नातलें. Psalm chapter 46 verse 1 to 8. देव आमचो आसरो. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कांपात जाल्यारी, दोंगोर दर्याच्या गुंडायेन पडटीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी आनी ताच्या उसांबळ्यान दोंगोर तरतरीत जाल्यारी, आमी भियेवचे ना. दळपारचो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव तांच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवटां धंडळटात, तासो ताळो गजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळपारचो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. येया सरेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वीर ताणें केल्यांत विस्मिता.